दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनल आणि सोलोनवरचे भोव अपुरबायचे कार्य ते जावन आसा म्हज्या जिवितांतली मेटा हे वीक्षण करच्या सक्कड कोंकणी अभिमानीक मोगाचो मानाचो स्वागत. आज आमच्या सांगाता कोंकणी समाजेंत संगीत क्षेत्रांत परजळले एक तीक मोलादीक दिरवे हांव म्हणटा ते आज आमचे हजर आसात. तांची मोटवी झळक तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा तरी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेतां. हे मानेस्त जल्मान कॉर्डेल फेर्गेजीचे आतां प्रस्तुत आंजलोरान तांची वस्ती. एक नवर्दीक संगीतकार पोदां घडणार कंथारां घडणार ताका ताळे तांणी बसयल्यात. सांगाता साबार नाटकांनी तांणी अभिनय केला. साबार देशांत विदेशांत संगीत संस्कृतांनी सादर केल्यात. लोकांची काळजां तांणी जिखल्यात आनी वेगळ्या संवसाराक तांणी व्हेलां. आणि असले एक महान शतिवंत संगीतकार आज आमच्या ह्या कार्यांत हजर आसचे आमचे हे भाग. आणि ते सक्कडांक मोगाचे सक्कडांक वळखीचे यॉडलिन किंग मेल्विन पेरीस तांकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत. मेल्विन सर मोगाचो स्वागत तुमकां. देव बरें करूं जूड. काय स्वागत. वाव तुमच्या घरा आयले आमी बारी खुशी. तुमची ईद दवडली मेळलेली प्रायजस आनी आसात पुरो पळयतना आनी तुमी गेल्ले साधन पळयता आसतना लोकां उजवाडाक दिवया लोकांक हे कळीत करया. खंडीत सर हे म्हजे भाग कित्याक म्हळ्यार हांव ल्हानपणार चिंतालो म्हज्या ल्हानपणान भुरगेपणार आसतना तुमी एक पटी वेणुरान काले कार्य दिवंक आयिल्ल्यात. हांव त्या 25 आसलो तर तुमची ती पोदां म्हणची स्टाईल तुमी येवनची स्टाईल पळयतना म्हाका बारी खुशी. म्हाका एक संगीतकार जायचे म्हणून चिंतलें मात तें जावना सोपणान सोडा. पूण त्या दिसा हांव चिंतलो मेल्विन पेरीसाचे देणे कळले. इतलो ताळो बरो देवान दिला आनी तुमचे एक हात मेळायचे तुमकां एक विश्करीचे आशा ल्हानच्या चेड्याक ते ल्हान प्रायर. पूण त्याच व्यक्तीन आमच्या सांगाता मेळून आज हें कार्य करचें त्याच व्यक्तीन म्हाका MC करूंक दिल्लें. त्याच व्यक्तीन म्हाका इलेक्ट्रिकल काम दिल्लें. तशें जाल्यार महान व्यक्तीच्या घरा आज येवनचे भाग म्हजे. सर तुमकां पयल्यान पयलें रणी आनी देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका सांगा मेल्विन पेरीस व्हड नांव कोंकणी समाजान एक व्हड नांव कोण कितें म्हणटा हांव जाणा बट म्हजे खुशेन हांव म्हणटा हें व्हड नांव. यॉडलिन किंग म्हणलें नांव तुमकां कशें आयलें सर? म्हळ्यार ल्हानपण हांव यॉडलिंगाचे पदां म्हणटालो हिंदी कोंकणी. मागीर सडावत जावन हांवें म्हज्या हरिएका कवळ्यांत एक म्हणी यॉडलिंगाचें सॉंग हांवें घाल्लें आसा. देखून मागीर दुबायगरांनी एक शो केल्लो दबाजो म्हणून त्या शो वेळार तांणी म्हाका यॉडलिंग म्हणून एक ओलायलें. यॉडलिंग करचें म्हळ्यार ताका कोणी तुमकां एक इन्स्पिरेशन आसा की या कोणा हातून तुमी शिकल्यात की या तुमच्याच देण्यान आयिल्लें? तें एक काय म्हणटात जन्मांतून आयिल्लें देणें म्हणी येत पूण तें उर्जीत करूंक तली पदां मेळ्ळ्यार मात्र न्ही गे. तशें आतां किशोर कुमार आसा. किशोर कुमाराची मस्त पदां आसात आनी किशोर कुमाराची पदां म्हजो व्हडलो भाव डेनिस पेरीस तो यॉडलिंग करतालो. सो तशें सांगात आयकून म्हजें तें उर्जीत जालें. देखून तांच्या दोगांचे आशिर्वाद तुमचेर आसा खंडीत. कित्याक म्हळ्यार कोंकणीचो किशोर कुमार म्हणून तुमी भारी नांव वाडलात. कित्याक म्हळ्यार हांवें दिल्लो विरोध न्ही या लोकांनी दिल्लो विरोध न्ही. म्हाका किशोर कुमाराक कंपेर करिनाकात. हांव किशोर कुमाराक इमिटेट करिना. कोंकणीचो किशोर कुमार हांव किशोर कुमाराक इमिटेट करिना. ताची स्टायल मात हांवें अडॉप्ट केल्या. यॉडलिंग म्हाका तें जल्मान आयिल्लें. खंडीत सर खंडीत तुमकां शाबास आनी परबी हांव म्हणटा. तातूंत कांय 2 उतरां नात. कोणाक म्हळ्यार एका मनशाक देवान दिल्लें देणें तें एक वर्तें देणें आनी तें तुमी तें उर्जीत केलां आनी लोकांक तें पावीत केलां. खंडीत जावन तुमकां शाबास म्हणटा हांव. आतां तुमी मुळान खंयसर सर तुमी जल्मल्यात खंयसर हांवें दोळ मेन्शन हांव जल्माला येंचगर. येंचगर हय. आतां मात इल्लेशें बदलावण जाल्या. पयलीं नड्यांचें आहलें. न्ही ते सोमा ते पयशे जाल्या उपरांत चेंज जाता. पूण फिरगस खंयची आहली सर तुमकां त्या दाळा? पयशे जावनात. फिरगस तो कॉर्डेल म्हाका व्हरला येयल्लें कॉर्डेल. मागीर उपरांत आमचो वाडो अर्दो वाडो काडून आंजलोर फिरगजीक गेलो. तशें ताच्या उपरांत आंजलोर जालें. आतां घर चेंज जावना? घर चेंज जावना. घर तेन्नाच. म्हळ्यार आदीं कॉर्डेल म्हणटा हांवें चिंतलें की ती चिंतान खंय इशीन आयल्यात काय हांवें चिंतलें. ना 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 तशें आसा. तुमच्या शिकपा विशयांत तुमच्या आदल्या कुटुंबा विशयांत म्हळ्यार तुमच्या डॅडी मम्मी तांच्या कुटुंबा विशयांत इल्लें सांगा सर. म्हज्या बाबाचें नांव बोनावेंचर पेरीस. मांयचें नांव आंजेलीन पेरीस. म्हज्या बाबाक आनी मांयक कोंता मेंदिना करची व्याप्त आसली. म्हजो बाब जिरोजा कंपनीक आनी पुरा होलसेलार दितालो. तशेंच फेस्ता बरोबर गिरायकी वेतालीं. आमची काय म्हणटात आमचें कुटुंब दुबळेंय न्हय मिडल क्लासीय न्हय ताच्या मदलें म्हणयेत. तशें माय बाबान आमकां बरें करून सांबाळलें आसा. ताच्या उपरांत कितलीं जाणां भुरगीं सर तुमी? आमी 5 जाणां भुरगीं. ते एक भाऊ आमी आनी 2 भयणी. तुमचे नंबर?
मुजांव निमाणो वा पुसून गेलो पळो पुसून गेल्लो पळो. ते कोणी व्हडलो भाव डेनिस पेरीस, ताच्या उपरांत आल्बर्ट पेरीस, ताच्या उपरांत भयण म्हणजे मेबल पेरीस, ताच्या उपरांत जेसिंता विरा पेरीस, ताच्या उपरांत मेल्विन पेरीस. वेरी सोडटा ते एक मोगाचें नांव न्ही म्हाका केदाळे खुशी जावंचे हांव केदाळे बिंदास उलोवं समोर हांव तातूंत दाक्षे ना. सर तुमी ते शिकप आनी कितले भितर तुमी शिकल्यात, कितले तुमी जोडल्यात, आज साधना फाटल्यान साधन तुमचें आसा, कितले शिकप तुमी जोडल्यात? हांव प्रायमरी आंजलो शिकलो, ताच्या उपरांत हायस्कुलांत हांव आनी कॉलेज म्हणजे B.Com पर्यंत एलोशियस कॉलेजीन शिकलो. त्या उपरांत एका प्रायवेट दफ्तरांत हांवें 3 वर्सां पयलें हांव CA करूंक जॉयन जाल्लो. 1.5 वर्स केन्ना मागीर संगीताची गरज आसल्यान म्हाका तें कंटिन्यू करूंक जावना. चार्टर्ड अकाउंटन्सी करूंक वचोना तुमी? वचोना, ते अर्द्यार सोडलें. ताच्या उपरांत एका प्रायवेट दफ्तरांत 3 वर्सां भर वावुरलो. त्या उपरांत नॅशनल इन्शुरन्स कंपनींत डेव्हलपमेंट ऑफिसर जावन हांव कामाक सेरवालो. तुमची जिणेची सुरवात ती काम? वय सुरवात. आनी फाटल्या 1-2 वर्सां पयलीं हांव डेव्हलपमेंट ऑफिसर आसलो, रिटायर जावन आतां इन्शुरन्साचें म्हजें काम पयलें तेंच कंटिन्यू करनासा. ते कशें सर ते इन्शुरन्स कंपनी तुमकां काम त्या वेळार कशें लाभलें? तुमचे मेरिटार मेळ्ळें की या? म्हजो भाव आनी एक आल्बर्ट पेरीस नॅशनल इन्शुरन्स कंपनींत आहलो. ताणें म्हाका ती वाट दाखयल्ली कशें करी येता म्हूण सांगून. ताच्या उपरांत हांव डेव्हलपमेंट ऑफिसर्स एग्जामाक बसून तातूंत पास जाल्या उपरांत म्हजें पोस्टींग जालें. खाली संगीता खातीर हांव गांवांतच रावल्लो. प्रमोशनाक गेल्लो जाल्यार कांय आनी किल्लो वयर आसतो, पूण हांव गेलो ना, कित्याक म्हाका कितलें जाय तें देवान दिलां, तातूंत समाधान. आतां संगीतान तुमी इतले पर्स जळल्यात, इतल्या जाणां संगीतकारां उक्ताडाक तुमी हाडलां. संगीत तुमचें फॅशन गी या संगीत तुमचें हॉबी गी या संगीत तुमचें जिवीत? काय म्हणटा तुमी? संगीत एज ए हॉबी म्हजें जिवीत म्हणयत, पूण म्हजें प्रोफेशन बिलकूल न्हय. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या प्रोफेशनांत हांवें जोडिल्ले संगीता खातीर होगडायल्यात. पूण म्हाका हांव एका बऱ्या कामार आसल्ल्यान आनी म्हज्या त्या डेव्हलपमेंट ऑफिसर पोस्टाक टायमींग ना, तशें जाल्ल्यान हें संगीताक वचोंक वा इगर्जेन कॉयराक वचोंक तें पुरो म्हाका सादी जालें. ना जाल्यार इतल्या मुखार येवंक जातें ना. वा न्ही सर, आतां म्हाका सांगा, तुमी आतां पोद बरोवन लिखूंक सुरू केलें, येदोळ मस्त पोदां बरयता, त्या विशयां येता. पयलें बरयलें पोद खंयचें सर? तुमी उड आसा की तुमकां तुमच्या? पयलें पोद हांवें बरयलें लवलीना. लवलीना चेडवा? त्या दाडा म्हाका 16 वर्सां प्राय. बाबा मिशूय पटोनात? लवलीन म्हळ्यार चेडवाचें नांव न्ही? चेडवाचें कशें म्हळ्यार म्हजो व्हडलो भाव वेलफेअर बिमोचो मेन गावपी आहलो. ताच्या उपरांत तो आमचो बँडकार हॅरी परसरलो पळय, ताची 1-2 नायटां जाल्लीं. म्हजे भयणी सिंगर मेबल, ताणें ताच्या नायटाक म्हज्या भयणीन सिंग केल्लें. तुमचें सगळें कुटुंब संगीतकाराचें? वय. सो म्हजे भयण ताच्या नायटाक सिंग करतालें. तशें तो घरा आयिल्लो, ताका म्हळ्यार तशें पळयतना म्हाका एक कालंगी पोद घडचे बरी आशा आयली. तशें तें लवलीना म्हणलें एक पोद हांवें घडलें, पूण त्या पोदाक करेक्ट रूप दिल्लें म्हाका हॅरियामान. तांणी तुमकां ट्रेन केलें? न्ही, ट्रेन न्ही, त्या पोदाक आतां आमी फस्ट आतां तूं फस्ट MC करतना होमा केलाय, मिस्टेक केलाय मस्त केल्यात. तशेंच म्हजे पांय ओडूंक सुरू केलें तुमी? म्हजे पांय ओडूंक सुरू केलें? तूं आतांय मिस्टेक करता. ओके, आतांय करताय आमी जाल्यार तशेंच. आतां आमी सिंग करतना मिस्टेक करता, खंडीत आमी एक्सेप्ट करच्यार आसचें. सारकें ओके, सारकें. सो ताणें त्या पोदाक एक बरें रूप दिलें आनी तें पोद गावंक म्हाका अवकाश करून दिलो. तें म्हजें फस्ट पोद. ताजी उतरां गोड आसा की? खंडीत? एक वर्स म्हणत. आतां म्हळ्यार हांवें काल केलां म्हळ्यार मेल्विन पेरेसाच्या घरा आयलो, येताना हांवें मस्त गिटारां पळयलीं तांगेर. तुमकां गिटारां कोणी दितात की तुमी हाडून येतात? म्हळ्यार थोडीशी गिटार दिसता सर. गिटारां कलेक्ट करचें म्हजी हॉबी. ती गिटार तुमच्या खातीर आमी दवरलें मात्र, हाडलें तुमीच. ते एक लवलीना पोद एक पळय 2 लायन गावन म्हाका एक आमच्या लोकांक एक तुमचो खोसोच्या चेडवाचेर मोग घाल्लो पळय हांगी पळय. सोबी सुंदर बाय तू मुझे लवलीना, स्वप्ना सदां देखता तुका लवलीना, तुझे विणे गाव बाय जियेना, राखून राखून थकला हांव लवलीना, लवलीना
इतले सुबीत तावळो इतले बरे पोदां गायतात चेडवां मोगार पडटा म्हजे तो लोतो एकलो मोगार पडटा जाल्यार तुमचेर आनी कोणी चेडवां मोगार पडना सर रावतात का सर चेडवां मोगार पडटात न्ही ते सोडा ते मोगार पडटात गेला दुसरे काय करून जाता सकाळी चेडवां पडल्यार वचून जाता पूण आतां सांगा म्हाका आतां तुमी बरी येदोळ टोटल पोदां कितले आसा सर येदोळ टोटल तुमी कितले पोदां लिखल्यात पोदां कांय एक 600 जातीत 600 पोदां होय म्हाका एक सांगा आतां तुमकां एक पोद बरयत बरोवंक बरें मूड केदाळे येवचे जर तर आतां गिटार आसतना गी या काली चेडवाक चिंता ना गी या तुमच्या व्हंकलेक चिंता ना गी एनी कलेक एक रिजन आसता केदाळ तुमकां ते मूड तुका करेक्ट सांगूंक जायना तो मूड केदां लायता म्हण सांगूंक जायना तूं 2 म्हयने बसू एक उतारी जायना एक वर्डी कंपोज करूंक जायना ओके पूण तें इन्स्पिरेशन त्या घडये आतां परते आतां म्हाका हांवें आतां युक्रेनाचें पद केलें कालंगी म्हाका सकाळीं न्यूज आयकताना 5 न्यूज आयकताना बेजार जालें दोळ्यान दुकां आयलीं त्याच घडये कालंग 4 शब्द आयले तेन्ना कंटिन्यू केलें तेंत बरयलें तुमी तेंच बरयलें तशें तें मुखार येता ना ते तुमी ते विमान दुरंत जातानाय तुमी एक लिखलेलें पोद वय वय म्हाका कळीत आसा ती म्हाका तें म्हणजे एक बारीक सेंटिमेंटल गडीत सेंटिमेंटल घडीत न्ही तें जाल्लें मे 22 वय म्हाका जून 3 12 शो आसलो हांव ऑफिसाच्या कामार इतलो बिजी की म्हाका मोतींत आसा एक काले म्हणी एक पोद घडीत जे विशयंत म्हूण पूण टायम मेळना पूण खंयचे काही आदल्या आयतारा म्हाका नेक्स्ट आयतारा वचूंक आदल्या आयतारा सकाळीं मिसाक बी सरतना कालंगी 2 लायनी आयली मोतीन रप्पा थंयच मोबायलार रेकॉर्ड केलें आनी मिसात हांव येवन कंपोज केलें सगळें पोद कंपोज केलें मागीर जॉयलान बारेन गेल्या उपरांत ताका म्युजीक बरयलें आनी तें बरें क्लिक जालें तेणी क्लिक जावचें न्ही सगळ्यांचे काळजां खोडोवंक सगळें तें म्हळ्यार तें पद येवन एका पात्र्याबान शर्मावार प्ले करन त्या विशयांत शबराव हें शर्मा समेत दिलो शर्मावन दिल्लो आसा म्हळ्यार तें सॉंग हांवें बायबला कनेक्ट केल्लें सो तशें तें न्ही सर ते देवान दिवचे ते वर्थ देणे आतां तुमच्या संगिताच्या विशयान येताना तुमच्या कुटुंबाच्या जिविताक हात घालना आतां तुमची व्हंकल नीताबाई आसा भारी एकदम कोल्ड म्हणटा आयस्क्रिमा बरी एकदम थंड इतली एक शांत स्वभावाची कित्याक म्हळ्यार तुमच्या कुटुंबाक हांव लागशिल्ल्यान वळखून व्यक्ती केदाळ तुमचें काजार जाल्लें तुमच्या कुटुंबाच्या जावन 33 इयर्स जालीं 1989 मे 1 हें मोगार पडल्यात की पळोवन सेरी जाल्या उपरांत मोगार पडलें तुम्ही इतले पोदां म्हणटाना हे लावली ना बरं म्हणून तशें बरं म्हणून नीताबाईच्या विशयान काही पोद बरयलें ना गी नीता बायजा विशयान पद बरयलां काजाराक म्हणलें हांवें तुमी म्हणा वय वय व्हेरी गुड हां वय खंयचें पोद तें नीता हो नीता हो नीता नीता हो नीता हो नीता तू मुझ्या टॉमेट्या गटायच्या टॉनिका सुडसुडायक म्हाका तूं बॉर्नविटा वाव मागीर तुमकां जुरसूड आयला सरावाती की पाप ती तुमकां टोमॅटो दिता बटाटो दितात पुराय खातात अय्यो देवा तुमच्या कुटुंबा विशयान म्हळ्यार तुमच्या भुरग्यां तुमच्या दोगांच्या मगाच्या फळा विशयान सांगा म्हाका नीता एक बायल आवय ते ओके ताच्या उपरांत ताचे 2 पूत मागीर तुमचे पूत कितले हां ताचे 2 पूत म्हळ्यार आमचे तशें म्हणा आमचे दोगांयचे 2 पूत काले करतात ते दोगी जण इंजिनियर एकलो मर्सिडीजान काम करता रिसर्च एंड डेव्हलपमेंटामध्ये धाकटो दोगांयचें नांव सांगा सर व्हडलो आसा मेल्स्टर धाकटो आसा नेस्टर तो स्विडनांत आतां शिकाप हायर स्टडीजाक गेल्लो आतां शिकाप मुगदोन आतां फाटल्या 3-4 म्हयने जावन कामाक लागला तुमी आजकाल आबी जाल्यात दोगां ल्हान वय वय दोगां नात्रां आसा कोण ताच्या व्हडल्या नातीचें नांव एलीन धाकटें आसा नोरा आनी कित्याक म्हळ्यार खंयसर तुमच्या फेसबुकार जावन दी इंस्टाग्रामार खंयच्यान पळोवन गेल्यार म्हणजे पद केला न्ही हांवें न्ही भुरग्यांक न्ही हे म्हाका खंय कोत्ता न्ही ती भुरग्यांक हाडून हांवें तुमचे केदाळे फोटो पळयता खंयचे पोत तांचे न्हिदो बाळा ते म्हजे सून आनी म्हजी नात्रां थंडींत गेल्ले वय वाव सुपर वाव ओके आतां सांगा सर म्हाका आतां तुमी संगीतांत इतलीं पोदां घडल्यात मस्त पोदां तुमकां एक बेजारय म्हणलें एक घडलेलें पद आसता तुमीच घडलेलें खंयचें तुमकां वय न्ही जाय कितें एक ओडूल तुमी म्हळ्यार विमान दुरंत तुमकां भारी बेजाराय घडून हाडलें असली सपार इन्सिडेंटां जाल्यांत हांव चिंतां तुमी एक तुळून एक पद घडिल्लें आसा गडंग म्हणून एक पळय ते एक तुळून घडलेलें तें हांवें पळयलें हांवें तें बेजाराचें पद न्ही न्ही बेजाराचें न्ही तें बेजाराचें मागीर विचारता तें गडंग म्हणून घडलें आनी तुमी आनी जेरी बाबान हय रियली म्हळ्यार
पाक्का कुडीत काय उलोगत ना पण ते इन्स्पिरेशन कशें मेळ्ळें सर आतां तुमी दोगी जण येताना कुडया बरीत न्ही हांव कुडी न्ही जाल्यार म्हणचे ते पळयली रीत पळयता कशें सर ताका तें कालें म्हळ्यार तुका नटनाचें जर तर तुका संवय आसा आतां आमी नटन करचे कोणाक आमी इमिटेट करता वो कोणाक पळोवन आसता तशें ते तुमच्या एका पिंड्याक पळयलें आसतलें हांवें त्याच स्टायलार बट ते बार व्हायरल जालें तें पद मस्त व्हायरल आनी सकड लोकांनी लायक केलें आनी मेल्विन पॅरीस म्हळ्यार जावं दी ते कन्नडान जावं दी ते आमच्या तुडवेच्या लोकांच्या घराघरांनी भोवलें आनी सुपर हिट तें पद हांव केदाळ तातूंत 2 उतरां कित्याक म्हळ्यार तें घडूंक तुमकां आतां तुडू भाशेन ती पदां कडेन तुमकां कशें भोगलें तें कशें प्रेरण तें कशें हांवें म्हळ्यार एक्चुली तें एक ल्हानसो कोरस म्हज्या बायलाक सीडी केल्लें हांवें ताच्या उपरांत तें पद म्हाका बगलें हें पद फुल्ल सॉंग करून तुळू लोकांक दिल्यार इल्लें चड क्लिक जायत म्हूण सांगून वय तशें तें हांवें कंटिन्यू केलें मागीर तो एक कोंकणीन जोक आसलो हांवें एक्ट केल्लो आयडिया कशी आसा वय तो तुळवेंत करया म्हूण म्हाका बगलें सो हांवें आनी जेरीचे आनी म्हजें कॉम्बिनेशन बरें येता ते आदी नावनी देत वय वय तुमी तांच्या माथ्यार बरो हात दवरला वय तुमी म्हाका सांगा इतलीं पदां तुमी लिखल्यांत खंयच्याय गणितांचेर तुमी पद लिखचें तुमकां देणें आसा जावं दी ते तुळवेंत या खंयच्याय ते तुमी लिखलां आतां येदोळ तुमी संगीत सांजो कितल्यो सदार केल्यात देशांत तशें विदेशांत कितल्यो 100 आनी 9 109 वय आतां संगीत साजो पयली खंय सर तुमी आसा केल्ली ती पयली म्हजी सांगचें तर आंजलो रिगजेच्या इस्कालाच्या हॉलांत जाल्ली त्या वेळार तुमची प्राय कितली सर त्या दाळा म्हाका हांव फायनल इयर बीकॉमांत आसलो हय काजारी जावं ना फायनल इयर बीकॉमांत आसलो तेंती सरले वे बीकॉमांतल्यान काजार जातालें न्ही सांगू जायना सर आजकाल कोण केदाळ काजार जाता आनी खंय कळटा तें आतांच्या गेल्यार तें जालें तेंत म्हळें वय तेंत म्हळें ते कशी जाली त्या दिसा संगीत सांज तें हांगा इस्कालाच्या हॉलांत बरी जाली ताच्या उपरांत आमी संगीत घरांत जावन आमी म्हजो भाऊ एक कार्य वर्साक एक कार्य मांडून हाडटालो पयलीं आमी ड्रामा करताले म्हज्या व्हडलो भाऊ मस्त ड्रामा बरयल्यात बस कंडक्टर मिस्त्री भावान बरयल्लें नाटक भावान बरयलें ड्रामार तशें त्या ड्रामाक हांवें इल्लेशें पदां दिवंक सुरू केलें वर्सा एक प्रोग्राम आमी मांडून हाडटाले आनी तें टिकेट पयलें विकी नासतना खाली कावंटर सेलाचेर आमचे शोज हावसफूल जाताले हिट्टत हय तें एक आमी चिंता संगीत घरांत जावन आमी केल्लें एक रेकॉर्ड तें तो व्हड टिकेट सेल करनासतना तुका ड्रामा करूंक जायनासलें आमी खाली हॉलांत तसले टिकेट विकून हावसफूल केल्ले एक घराघरांनी वचून हाडल्यात घराघरांनी वचनातलें रिगजीन ना खाली पब्लिसिटी मात्र खंयच्या राखण्यार आनी आयताराचें मायक काडून पळय गाडयेर इगर्जांनी मात इगर्जांनी मात जाल्यार लोकांचो फाटीं तुमकां तितलो मेळटा लोक फाटीं गेला म्हज्या त्या पर्टिक्युलर जे बस कंडक्टर ड्रामाक ताचे उपरांत म्हज्या पयल्या नायटाक म्हळ्यार टिकेटीच्या शो फस्ट शो टिकेट नासतना केल्लो इगर्जेंत ताच्या उपरांत टिकेटीचो शो ताका लोक टिकेट नासतना फाटीं गेला बसून जागो तितले आतां चिंता तुमकां आतां तुमचो भाव प्रेरण म्हळें तुमचें कुटुंब संगीताचें कुटुंब बट तुमी पदां बरयचे जाल्यार एक तुमच्या जिवितांत एक कोणी म्हणी एका संगीतकारान या कोणीय एका सगळ्या आमच्या जावं दी कोंकणीन जावं दी कन्नडान जावं दी हिंदीन जावं दी कोणाचो प्रभाव तुमच्या मतींत आसा की या कोणीय तुमकां पाठिंबो दिला की ओस बाबा तूं बरें कर आमच्या समाजांत आनी इल्लें बरें कर अशें म्हणून कोणें तुमकां पाठिंबो दिल्लो आसा की खंडीत जावन म्हळ्यार म्हाका एक पद आंगडपी जावन हांवें कांय मुखार हेजें म्हणटली कांय सपन नासलें म्हाका एक गावपी जावंक अशें आसली म्हजो व्हडलो भाव विल्फेर असो मुख्य गावपी आसलो तो मागीर ताणें सौदी पावल्या उपरांत हांव त्या दाळा PUCंत आसतना म्हाका आशा आहली आमी राखून रावतले आमकां कोण सिंग करूंक आपयता गे म्हूण तशें म्हज्या भावान मागीर विल्फेबाक सांगून म्हाका एक अवकाश करून दिलो तें इंदिरा गांधीचें पद आमी म्हणलें सांगाता हांव आनी डॉल्फी आनी क्लिफ्फी म्हूण सांगून वा जेपूचे तांणी आमी तें सांगाता सिंग केल्लें ताच्या उपरांत त्या दाला हांव इल्लेशें गिटार शिकलो रिटेड हावजांत चार्ल्स डिमेल्लो हांव इल्लेशें बेजीक गिटार शिकोवंक पडलो मागीर गिटार शिकता आसतना म्हाका गिटार खेळोवंक विल्फीच्या पंगडांत अवकाश मेळ्ळो पूण म्हाका एक गावपी जावन मुखार येवंक आशा जाय आसली विल्फीच्या पंगडांत मस्त जाण गावपी आसले तशें जाल्यार ताकाय कश्ट जाताले पूण सुरयल्या दिसांनी तुमकां तें पदां म्हणून मेळोना अवकाश ना मागीर ताच्या उपरांत म्हाका म्हज्या भावान म्हणली
पदां रिपीट करतना म्हाका अवकाश मेळ्ळो कित्याक म्हळ्यार म्हजो आनी तो भाव स्वताळो असो मोठ लागीं आसलेल्यान ताका घडिल्लीं पदां म्हाका तांणी सूट जातालीं. म्हज्या खातीर विल्फेबान मस्त पदां घडोवन आनी कांय 7-8 पदां मात घडलीं म्हाका दिसता. पूण ताच्या उपरांत पूण म्हाका फावनासलें तें आशा म्हाका म्हळ्यार संगीतांत एकाले करना काय नाही एक सिंगर जावन म्हाका ते अवकाश फावनासलें देखून हांवें ते पदां घडचें इल्लेशें प्रयत्न केले आनी तातूंत आनी फस्ट 4-5 पदां हांवें घडलीं. ऑस्टीन डिसोजा प्रभून म्हाका ती करेक्ट करून दिलें लिरिक्स आनी प्रस्तुत अमेरिका. ताच्या उपरांत हेरोल्ड पियूस आदल्या वर्सा सरलो ताणें म्हाका हांव म्हजे पदां करेक्ट करून दिल्लीं आसा सुरविल्या म्हज्या सुमार पदां. सो तशें जावन डेवलप जालें. आमी संगीतकारांत सांजो मांडून हाडल्यो. ताच्या उपरांत शिवाय मातावन क्रिकेजेतावन तशें मागीर आनी एक गजाल केलें म्हळ्यार कॅसेटी सुरू जाल्यो. कॅसेटींत रेकॉर्ड केल्ल्यान म्हाका दिसता पदां इल्लीं चड मुखार पावलीं. आनी विल्फेबान म्हाका सांगिल्लें आसा तुका देणें आसा, तुका लिडरशीप क्वॉलिटीज आसात, देखून तुवें मुखार वशी येत म्हूण सांगून ताणें प्रेरण दिल्लें आसा. न्ही आतां तुमचे कडेन ताजे मदें दिसारता. आतां हांव एक आमार वेलफ्याबाक जावन दी, तुमकां जावन दी, एक मातसो एक ल्हान सकडाला एक मनशा व्यक्ती बरी आमी एक व्यक्ती. बट तुमच्या दोगां मदलो एक बांद आमी कित्याक म्हणटा तुमी मोगान आसल्यात. हांवें लागशिल्ल्यान तुमकां दोगांयकी पळयलां आनी दोगांयकी पारकिलां हांवें पळयलां. तुमचो बांद कसो आसलो सर? आतां तुमी खंय बरें बरयल्ल्या वेळार वेलपेपान तुमची पाडता पडल्या की शाबास म्हज्यात संगीत पंगडांत आसुल्ले रे बाबा तुवें बरें केलां म्हणून तशें खंय उल्लेख करून तुमकां पाडटा पडली आसा की? तसली गजाल मागीर पळय हांव हे पटी विल्फेबाच्या ग्रुपांत हांव आतां ताच्या 25व्या नायटांत हांव न्हू 100 आनी 2 नायटां पर्यंत आसलो. तशें तवळ खंय ताचें प्रोग्राम ना जाल्यार खंय म्हजें प्रोग्राम वा ताणें जावन खंय कंबायन शो करता जाल्यार मेलुना काणये म्हूण ताणें शाबास ताणें प्रेरण दिल्लें आसा. तशेंच हांव थोड्या तेंपा मुंबय गेल्लो जाल्यार मुंबय म्हाका ताणें सांगिल्लें मुंबय तुका कोणी कॉम्पिटेटर आसनात, मुंबय तुका मुखार वचूंक चान्स आसा. पूण हांव मुंबय उरलो ना फाटी आयलो. पूण म्हाका सिंगिंगाची ती गरज करता न्ही तुका संगीताची गरज ती खंय आखेर जायना. सो तशें हांव म्हजें अजुनूय आसा ती गरज अजुनूय आसा. तशेंच म्हजो व्हडलो भाव भायर आशिल्ल्यान ताणें म्हाका फिनान्शियल सपोर्ट दिल्ल्यान कॅसेटींनी काडूंक रेकॉर्ड करूंक जालें. तशें मेन तुका सांगेत ह्या कॅसेटी वरवीं चड म्हाका प्रेरण जालें म्हूण सांगेत. आनी विल्फेबान तशें रेगुलर कालें आसा तें तो सकडे कोणायकी हें करिना. आनी म्हजें हांव एका चिंतपाचो म्हळ्यार आनी संबंदा विशय न्ही आमी आसची कोंकणीन 4-5 बोर्डां सगळ्यांनी मोगान आसताची म्हणल्यार चिंतपाचो. करेक्ट. म्हजे कडेन पॉलिटिक्स ना. हांव शिदा तूं कसो शिदा उलयताय पळय तसोच तूं शिदा. आनी हांव कोंकणीची सेवा वा पोटाच्या ग्रासा खातीर म्हणून कोंकणीचे पदां घडणं ती पब्लिसिटी केल्लो गरायक न्ही. म्हजें तालेंत दाखोवंक आसची वाट कोंकणी भास. करेक्ट. तशें आसता म्हज्या पदां वरवीं कोंकणी भास ग्रेस जाल्या वा आनी कालें जाल्यार म्हण चिंतना. जरी लोक तशें मांडून काणी येता ती लोकांची उडवीकाय ना सर. कित्याक म्हळ्यार आज तुमी इतले नांवाडल्यात इतले बरें जाल्या जाल्यार एक तुमकां लोकांनी पाठिंबो दिलो आनी एक तुमचे खालती लोकां ते आसा ते कोणें आमी गाजोवन भोवचें म्हणून ना. कित्याक आमी ल्हानपण पळयल्ले व्यक्ती आनी ते तुमच्या घरा येयल्ल्या वेळार तेंत आमकां आज पळोवंक मेळटा सर. आतां सांगा आतां तुमी इन्शुरन्स कंपनीन काम करनाल्यात खाली संगीताचेर तुमकां कापडूंक जायना ते. आतां इन्शुरन्स कंपनीन तुमी वावर करता आसतना लोकांक तुमी कसली फॅसिलिटी दिताल्यात? कोणाक लोकांच्या गरजा पावतल्यात की म्हाका थोड्यांनी सांगल्या मेल्विन बेरिसा कितें कोण्या मेल्विन बेरिसा बसलडत काम येता, मेल्विन बेरिसा बसलडत सगळें येता न्ही लोकांची चिंता. तितलें हार्ड वर्क केलां घेवन तें तुमकां कळीत आसा. खंडी जावन ना. म्हजें फस्ट प्रायोरिटी केदाळाय म्हजें प्रोफेशन. कित्याक म्हळ्यार पोटाक दिवचें म्हाका म्हज्या कामा वरवीं मात म्हज्या सांबाळा वरवीं मात म्हजें गुटां म्हाका सांबाळून हाडूंक जातालें. तेंच तुका उडोवंक सांगिल्लें बरी हांवें प्रोफेशनलान जोड उरलें संगिता खातीर करसिलां. पूण हांवें केदाळाच म्हज्या संगिता खातीर म्हज्या प्रोफेशनाक हांवें काय म्हणटात सेकंडरी जावन काणी येवना. आतां हांव एकच तर म्हण न्ही त्या प्रोफेशनाक फस्ट प्रिफरन्स. पूण म्हाका एक कालें म्हळ्यार म्हजें जॉब अशें आसलें की पब्लीक रिलेशनशीप आसल्यान म्हाका इल्लेशें बिजनेस करूंक पळोवंक सुलभ जालें. आतां म्हजी कंपनी पळोवन न्ही मेल्विन आमच्या सोसायटी खातीर कालें काम करता. सोसायटींतलो एक वळखीचो मनीस देखून म्हाका तांणी बिजनेस दिला. आनी तशें म्हाका बिजनेस दिता म्हूण सांगून
हांव आळशीपणान न्हिदोना सकाळीं मध्यान रुटोनींग गेला पांचार रुटोनींग गेला हांवें सांगलें न्ही तुका वय म्हणजे 1 म्हयनो हांव गल्फाक गेल्लो आसा गल्फ वॉयस ऑफ मँगलोर जड्जी जावन हांव गेल्लो आसा वय त्या एका म्हयन्याचें काम हांव पयलें करून गेल्लो म्हळ्यार हांव कमिटेड वय आतां हांव तुका जुडाक 9:30 येता म्हळ्यार हांव जुडाक 9:30 तें आसा ना हें म्हाका सांगता तुका म्हाका टायमार पावोंक जायना म्हणून वय पूण हांव कमिटेड वय तें सोड आतां हांव इगर्जेंत फाटल्या 40 दिसांनी 1 वर्स हांव कॉयर मेंबर मेस्त्री मेस्त्री न्ही कॉयर मेंबर मेस्त्री जावन एक 30 दिसांनी 1 वर्स जावन लिडरशीप काणी इल्लेशें 30 वर्सां इल्लेशें हय पूण तशें म्हण न्हू म्हज्या ऑफिसाच्या कामा टायमार हांवें मोरना मिसां ताका पुरा म्हजो वेळ दिला वय कळ्ळें न्ही खंडे सर तशें जाल्ल्यान म्हाका तें कमिटमेंट आतां डिसेंबरांत म्हाका एकशींत काजार बूक जालें कॉयर बूक जालें आतां त्याच टायमार म्हाका आनी एक नायट आयल्यार हांव नायट काणयना तें कॉयर फस्ट प्रिफरन्स कित्याक तुका हें वास दिल्या वय एपल्या कमीट केलां कमिटेड देखून तुम्ही म्हजें नेचर तशें खंडे सर खंडे कळ्ळें न्ही वय आनी उलोवच्यान दाक्षण ना उलोवच्यान दाक्षिणा सांगची सांगत हांव सिदा सांगता आतां हांव चिंत आतां हांव मिलीयन प्रेसून व्हडपण दाखोवंक गेल्यार काले फायदो करेक्ट एका सेकंडान म्हजो देवान ताळो काडलो जाल्यार मागीर मिलीयन प्रेस कोणाक जाय सारकें हां सारकें कोणाक जाय कोणाक नाका कोण नाका सो आमचें कलतेपण आसल्यार देवूय आमकां सांबाळटा खंडीत नाही त्या विशांत तुमच्या तसल्यांक पळोवन हांव मात्र न्ही सकडी म्हाका एका वाटा वेळार आशा आसली संगीतकार जायचे म्हणून आतां देवाक वेळ का दिवचे सर संगीतकार जायनातलो बरो जालो कित्याक संगीतकाराक इल्लेशे मेळटात आमचो मारता म्हणून आसा तो 10-15 हजार गोळटा तर ताचे फाटल्यान हांव आसा न्ही आसून सर व्हडना इल्लेशे पांय वडचे ओडटा पडटा तो आमचो टीम असो सांदो सरा कडेन हांवें केदाळे सांगचे आसा विनोद सरा कडेन आतां म्हाका सांगा म्हाका तुमचे एक खुशी जावनची गजाल कितें म्हळ्यार खुशी म्हणून न्ही एक बेजार आहे एक इमोशनल तुम्ही एका व्यक्ती खंयचेय एक मरना गेल्या आमी थंयसर तुमी एक कॉयर खेळून आसतात काल म्हणटात ते पियोनो की काल ऑर्गन काल म्हणटात ऑर्गन असतात आनी त्या दिसी ते एक दुळी तावन आयिल्लें दुळी केलें की एक तुमी कंतार म्हणटात ते सत्य सांगता आयकतना रोमांचन जाता रोमांचन ते म्हाका मात्र न्ही सगळ्या संवसाराच्या लोकांक रोमांचन जाता आनी तुमच्या भाऊ सुर्ले डेनीस तांकां म्हजो केदाळे व्हडलो सलाम हांव केदाळे म्हणचे एक मोगाचे व्यक्ती त्या दीस तुमी ते एक कंतार म्हणल्यार सर ते कशें भितरतान ते उमाळ येतात की ह्या देवान तुमकां ती दूख दाम दवरूंक सकत दिल्या की खाल म्हणटा सर ते म्हणून गी पोत घडोवंक म्हणूंक घडलें तुका कोणें घडलें हांवें तें घडयलें वो देवा वय गे आं तें घडयलें हांवें म्हळ्यार हांव मेल्यार म्हाका मागीर म्हणूंक जायना ये देवा हाय देवा देखून कशें आसात म्हूण सांगून चिंतून हांवें म्हाकाच म्हणून घडयल्लें तें पूण उपरांत आमी ती मरणाच्या कंतारांची हांवें एक सीडी केल्ली त्या सिडींत आयकून सुमार जाणांनी शबासकी पटयल्ली आसा पूण म्हाका लायव्ह सिंग करूंक मेळिल्लें फस्ट प्रोफेसर बेनेट पिंटोच्या इजे मोरनाक हांवें फस्ट सिंग केल्लें त्याच घरा सिंग केल्लें परत्यान म्हाका दुसऱ्यांनी इगर्जेंत सिंग करूंक करेशें केल्लें तशें त्या एकाच मोरना 2 पिटी सिंग केल्लें हांवें तें ताच्या उपरांत हांव सुमार जाणांच्या मोरनाक हांवें सिंग केलां ऑफकोर्स म्हज्या कुटुंबाच्या सान्ने मेल्ल्या म्हजो भाऊ सरिल्ल्या टायमार वा म्हज्या भावा सोपूत सरिल्ल्या टायमार हांवें सिंग केल्लें तें त्या वेळा पुरा इमोशन्स सुद्दां म्हणून धरलीं कित्याक म्हळ्यार काय म्हणटात म्हणून धरलें भितर आसा आतां जाल्यार हांव मस्त जाणांक सिंग करता न्ही मस्त जाणां म्हाका विचारतात हांव मेल्यार म्हजें तेंकां तर तुवें म्हणाचें बा म्हणून सुरेबडी हांवें म्हणचें तुमच्या पयलीं हांव मेल्यार काय म्हणून म्हाका कोण म्हणटा म्हण विचारचें हांवें पूण ना तशें कांय जायना तशें कांय जायना देखून हांवें विचारचें तांकां आतां कोणें विचारलें सांगचें म्हाका पयलीं एडवान्स दिया हाय देवा सर आतां व्हडला म्हाका ते आयकताना सत्य सांगता रोमांचन जाता हांव केदाळे उक्तान सांगचो मनीस पण तें कितल्या जाणां बेजार जाता मोरोंक कुणी हांगा शाश्वत न्ही तुमी जावं दी हांव जावं दी हांव कितले वाचून हांवें म्हज्या बायले कडेन सांगलां जरी तरी हांव मेल्यार कोणाक म्हणूंक जायना जाल्यार हांवें रेकॉर्ड केल्ली सीडी प्ले कर म्हूण सांगलें ताका हांवें ते कांय जायना आतां तुमकां कांय व्हडली प्रायज जावना आतां ते एक ल्हानशें सेंटन्स आतां कित्याक म्हळ्यार तुमचो म्हणलो एक सगळो संवसारान तोडलो व्हड अभिमानी लोक आसा
आमी हांव म्हणजे तो ल्हानसो व्हड अभिमानी आहा तुमचो एक पंगड ते वेगळो मेल्विन पेरेस म्हळ्यार मेल्विन पेरेसाची ती तुमी घडले म्हणून म्हाका सत्ता आसा गो इतल्या वर्सांची म्हजी आनी तुमची सळावळ आसा तुम्ही ते पोद हें केलें तें पोद कंधार म्हणटात म्हणून मात म्हाका गोत्तू शिवाय सत्य सांगता म्हाका अजूनय गोत्तू म्हाका हांव तातूं पटिना केला पटी मारच्या केल्या आतां ती 2 लायन तुमी एक गावन इमोशनल मुमेंटाक तुमी येल्यारय म्हणना वेगळ्या संवसाराक तुमी येल्यारय म्हणना खंडी जावन आमकां हें आयकूंक जाय सर आयकया कितें कंतार धुळीतावून हांव आयिल्लो धुळीक आसपाटी संवसारी पैण आखेर जालें मुझे उठा उठी देवाक मुझ्या पोळेवन भोगूं आज मुखामुखी हांवें केल्लें सर बरें वायट उपसूं ताचे हाती बोगोस म्हाका सुम्या पातकां मुजी भोगोस रासान तुज्या घेवून सर्गी लाभय संतोष सर प्रणाम ना म्हाका तुजे तातूंत उतरांचें येनात कित्याक म्हळ्यार सबार संगीतकारांक पळयलां सबार संगीतकारां इश्टागत आसा पूण तुमकां देवान दिल्लें तेणें तें महान सर महान तुमकां सत्य म्हणटा प्रणाम हांव चड उलयना कित्याक म्हळ्यार ओडपण उलोवंक म्हाका नाका तुमी सांगता म्हज्या दोळ्यान दूख येता कित्याक म्हळ्यार दॅट इज अ कॉल्ड इमोशनल पार्ट आतां एक सांगा म्हाका आतां तुमी गल्फ वॉयस ऑफ मँगलोर असली सबार कॅरेक्ट तुमी जड्जी जावन बसल्यात जड्जी जावन इवन अमर वेल्फिया बी गेल्ल्यात ओट्टू गेल्ल्या ओट्टू तुमी शो केल्लो त्या वेळार तुमचो अनुभव कसो सर ते एक डिफरंट म्हूण सांगीत सगळो 1 म्हयनो भर आमी सगळे गल्फाक गेल्ल्या हांव विल्फियाब जोयल आमी ते एक मेन जड्जीस आशिल्ले आनी आमची चिंता पळय एकाच मापार येतालें आनी इवन आमचें जजमेंटूय कसल्याक म्हणलें बरें आसलें तुमचे मदें काय मनस्ताप आनी तशें प्रकार ना खंडीत ना मनस्ताप तशें प्रकार येवंक अवकाशच ना मेंटॅलिटी ना विल्फियाबाक तुजे विल्फियाब तशें यूज धरतलो वा हांव म्हजें धरतलो चड जोयलाक संगिताची म्हाका विल्फियाबाच्या की चड संगिता विशीं जोयलाक नॉलेज आसा तशें जाल्ल्यान आमी एकामेका पूरक जावन म्हणलें बरी आशिल्लें आमचें जजमेंट खंयी आमकां कन्फ्युजन आसल्यार लास्ट हें करतना आमी सोमा व्हरून पळोवन बरोवणी केल्या न्ही कित्याक म्हळ्यार आतां विल्प्या बी वेगळी पदां बरयल्लो व्यक्ती तुमी जाल्यार वेगळी बरयल्ली पूण तुमच्या नायटांत या तुमच्या संगितांत जल म्हणलो एक संगीत गुरू म्हण लोकांनी दिल्लो बिल्लो तांकां केदाळे एक नाजूक मनीस खंयी आडांबराय आशिनातलो व्यक्ती तुमच्या मदलो आनी तांच्या मदलो संबंद कसो आसा तो म्हाका त्या व्यक्ती पळयतना म्हाका खुशी जावची कित्याक म्हळ्यार वडपण ना बाडाय ना हांवें केलें म्हणून सादारण करून गाजय ना तो जोयल फाटल्या 1994 आतावन म्हज्या 24th नायटात हांव म्हाका संगीत दिवन आसा म्हज्या 11व्या कवळेतावन आतां म्हज्या 50 आनी लोट्टू कांतारांच्या आनी पदांच्या म्हणटाना 50 वयर कवळ्यो जाल्यो त्या हर एकाकी संगीत दिल्लें जोयलान आमचे मदें केदाळ एक असलंत एक मिसअंडरस्टँडींग वा कसली संगत घडिल्ली ना जोयलाक म्हाका कितें जाय आतां हांव पद पयलें एक वेळ आसलो हांवून तूं म्युजीक घडतालो हांवूच पदां घडतालो ताच्या मदलें म्युजीक हांवून तूं घडतालो मागीर काय इल्लें बदलावण करया म्हूण सांगून जोयल आसता फिल्मी स्टायल हाडया तशें म्हूण सांगून जोयलाक रेहमानाची स्टायल इल्लीशी रेहमानाचें म्हण न्ही एक फिल्मी स्टायल कळ्ळें तो म्हळ्यार आमचो कोंकणीचो रेहमान म्हणटा सो तशें ताका दिल्या उपरांत म्हाका केदाळ तकली बडाबडना आनी जोयलाक
संगीताचीच मात न्ही, दुसरी ताका काय म्हणटात ओढ कवितेची ओढ आसा, कवितेची ओढ आसा, हर एक लिरिक्स जाल्यार वा खंयची संगत खंय हांव चुकता जाल्यार म्हाका तो हें करेक्ट ना म्हूण सांगून दिता. वय त्या वेळा हांवें तें करेक्ट केलां. वय तशें आसतल्यान हांवें एक म्हणयत म्हज्या यशस्वेंत जॉयलाचो पाठिंबो मस्त आसा, मस्त आसा. मात संगीतांत संगीत बरें म्युजीक बरें रेस्पॉन्सिबिलिटी काडून ताणें सांबाळ्ळां. तशें जाल्ल्यान जॉयल तसलो एक संगीतकार कोणाय फाटल्यान आसल्यार खंडीत जावन सक्सेस येता. ताजे वाटतो सांगात जिरी बाबी तुमच्या कॉमेडीन दिता आसतले, MC दी आसतले. हय, जेरी आनी हांव क्लासमेट्स. तशें हांवूय एक्टिंगांत आसा, तोय एक्टिंगांत आसा. तशें आमचें कॉर्डिनेशन बरें येता. सर म्हाका सांगा, तुमी इतलीं पदां रचल्यान त्या पदां सांगाता कोणी देवस्तुतेक जाय जाल्ली इतलीं कांतारां रचल्यान, ती जावं दी ती आमची पाद्राब जावं दी, सिस्टर जावं दी, कोणीय जावं दी, इतली पसंत करतात. खाली फकत न्ही आमच्या देशांत, विदेशांत जावं दी, गल्फांत, युरोपांत, अमेरिकांत सगळीं कांतारां तुमची पसंत करतात. हें कांतारां घडोवचें म्हणल्यार प्रेरण केदाळ तुमकां भोगलें तें, केदाळ आयिल्लें तें प्रेरण? हांवें सुरवेर म्हज्या काजाराक टोळ म्हज्या काजाराक म्हण एक 4 कांतारां घडयल्लीं. 3 कांतारां घडल्या उपरांत हांव कशें एंगुलर कॉयरान आसलो न्हू, आमकां सिस्टर आयरीन डिसोजा आसली. तिणें म्हाका मस्त प्रेरण दिलें. आतां वॉल्टर अल्बुकर्क तांणी प्रेरण दिलें. दुवी गोगोळ. वय. सो तांच्या प्रेरणान मागीर एक कॉयर म्हणल्यार अशें ना. आतां कॉयराची जबाबदारी म्हज्या टायमार पडल्यार नवीं कांतारां शिकयचें गी. आतां नवीं कांतारां शिकयचीं जाल्यार हांवें तीं भायर सोदिचें, कोणाची कांतारां बरी आनी पळयचें, ताचें नोटेशन सुदिचें. हें सगळें काम जावचे भितर म्हज्यान तें कांतार गणन जाता. देखून पूण तुका थियोलॉजी करेक्ट कळीत आसाचें तें म्हाका सिस्टर आयरिनान आनी म्हाका कशें घडीचें म्हूण सांगून पयलें तिडशिल्लें. आनी त्या वरवीं हांवें हर एक फावटी फेस्तां येताना वर्साक एक 2 कांतारां घडोवंक सुरू केलीं. आनी तो व्हड फादर फ्रांसीस कर्नेलियो तांणी म्हाका मस्त प्रेरण दिलें. तांची कांतारां आनी म्हजी कांतारां सांगाता घालून हांव संगीतकारांत जावन हांवें सीडी काडच्यो आशिल्ल्यो. आनी सडावत जावन आमची कांतारां संवसारभर पावल्यांत. आनी थंयसनय आसता आमच्या सडावत कांतारांक इम्प्रिमातूर आसा. तशें जाल्ल्यान पूण हें इम्प्रिमातूर खर्चें काम इम्प्रिमातूर मेळचें काम कश्टांचें. इम्प्रिमातूर म्हळ्यार ती इगर्जेंत लोकांक मिसावळा गावंक योग्य गी न्हय गी म्हूण. ती पदां बरीं आसात गी, कांतारां बरीं आसात गी म्हूण सांगून. पूण त्या दृश्टेन हांवें दोनीय पदां आनी कांतारां एकाच मापान लेखिल्लें आसा. म्हाका आमचे इनमुजेंत मिर्नेम आसलो मिस्टर कार्लो, ताणें म्हाका केदाळाय सांगचें आसलें, मिल्वीन तुजीं पदां बरीं घासतात, कांतारां बरीं आयकतात म्हूण सांगून. जावयेत देवाचें दयेक बेसांव जावयेत. त्या वरवीं हांव आंजलो कॉयरांत आसल्या वरवीं, कॉयराची लिडरशीप म्हज्या हातांत आसल्या वरवीं हांवें ती नवीं कांतारां घडोवंक प्रयत्न केले आनी तातूंत यशस्वी जालां म्हण येत. न्ही सर, आतां ती कांतारां तुमी लिखल्यान सोमा ताका जजमेंट कोणें दिवचें? वय ते लितुर्जेक सोमा जाल्ली या न्ही जाल्ली, ते जजमेंट कोणें? तें सडावत जावन मंगळज्योती दिवची. तें जावन ती तांचे मनीस आसात, पदऱ्याब आसात, संगीत गुत आसले, थियोलॉजी गुत आसले, तीं कांतारां पळयतात, तातूंत मिस्टेक्स आसले दाखोवन दितात. ती दाखोवन दिल्या उपरांत आमी तांची कसलें करेक्शन करीचें तें करेक्शन करतात. पूण आजकाल कांतारां मस्त बरोवन गेल्यात, तांकां चड इतलें आसक्त ना कोणेंय नवें कांतारां घडच्यान आनी पुरा. पूण आमची तिल्ली कोरोज आसता न्ही, गरज पडटा नवीं म्हळ्यार कशें नवी गाडी आयल्यार हर एकल्याक नवी गाडी जायची, तशेंच कांतारां पदां नवीं आयल्यार जायचें न्ही. देखून करची नव्या गावप्यांक नवीं कांतारां जायचें. आतां तुमी सांगा, आतां मणियारी कांतारां घडटात सोमा, आतां लायकी कांतारां घडटात, पूण मणियारा मदें आनी ह्या सिस्टमामध्ये तुमचो संबंद कसो, तुमचो बांद कसो? मोगान आसात की या तुमचे मदें गे मानसताप आसा की ना तो लायक जावन इतलीं घडटा पदां आमचे कडेन ती तांक ना, तशें लिंग म्हणी तांचे कडेन खंय दुरसवण आसा की? तशें कोणी म्हाका डायरेक्ट सांगनात न्ही. जावं थोड्या फिरगजांनी ताची कांतारां म्हणची नाका म्हणून की बरो तें सांगूंक जायना. आसा थंयसरी आसा, पॉलिटिक्स आसा, खंडीत आसा, वा खंडीत आसा. ताची कांतारां म्हणची नाकात. आतां तें आनी तें नॅचरल कित्याक आसा गे. आतां जरी तरी एक पाद्र्याबत
कंतारां घडणार आसा खंडीत जावन तो ताच्या फिरकेचेर ताचीच कंतारां वापरता. सारकें. आतां हांव घडणार जाल्यार म्हज्या फिरकेचेर हांव वय. म्हजी कंतारां वापरता. तातूंत तुका कोणाक दुसरो म्हणून ना. आतां पॉलिटिक्स आसा म्हणून तांकां म्हणना. वय. आतां सपोज आतां तुज्या घरा फंक्शन जाल्यार तूं TMC करता जाल्यार तुवें केल्यार तुका बरें न्हय. ना करना. तूं करनाय न्ही पूण जाल्यार करी येता तुका. वय वय. मिस्टेक केल्यार तुकाच बरें केल्यार तुकाच. गाळी म्हाकात. तें गुर्तू ना म्हाका. सो तातूंत आमी कोणायकी बोट जोगूंक जायना. तो पॉलिटिक्स आसा त्या म्हूण सांगूंक जायना. पूण आमच्या देशी जातान म्हाका खंडीत बरो पाठिंबो मेळ्ळा. सारकें. प्रत्येक तरुण आमचो आदलो बिसाहेब जावन जाल्यार म्हाका मस्तू पाठिंबो दिला. कित्याक म्हळ्यार म्हाका आदलो बिसाहेब म्हाका ल्हान भुरग्यापणांतल्यान म्हाका वळखतालो. आतां असो तुमचो बारी लागशिल्लो मोगासो. आतां सोय लागशिल्लो पूण ताणें म्हाका संगीत क्षेत्रांत म्हजी वाडावळ पळयली आसा पयल्याच्या बिसाहेबान. वय. सारकें. तशें जाल्ल्यान तो म्हाका म्हळ्यार कॉड्डेलकाची तर आसलो. तशें आसतना ताका हांव ल्हान भुरगें येताना आतां हें जाल्यार म्हणटा पयलीं येद्दोसो आसलो अशें रावन गायतालो म्हणून सांगता. म्हणजे नायटा वेळार ताणें सांगिल्लेंय आसा की तसले गायल्ली ल्हानचे फोटो म्हणे आसा की लोकां दाखयत आमकां असले जाल्यार दाखया. बाळपणाची फोटो आसा गांवची फोटो ना. सर म्हाका एक सांगा. आतां तुमी इतलीं कंतारां घडल्यांत दुखाची संतोशाची खंयची पदां आनी परत असल्यान तुमकां एक पसंद जाल्लें एक बरें कंतार. आतां तुमच्यात आंजुलर कॉयर म्हणून आंजुलरची कॉयर म्हळ्यार म्हाका एक बारी एक उल्हास तुमचे कडेन एक आंजुलरांत संगीतकारांचें एक आनी MC जयंती एक यंता घालें एक बिडारत म्हणटा हांव तें. म्हाका काही मोसोर ना हांवें आल्लें रियलिटी सांगचें तुमी घाले आसतात मोसोर ना म्हणटा. एक बरें एक कंतार खंयचे एक तुमच्या पसंदेचे लोकांन पसंद केल्लें एक पसंदेचे आतां ऑलरेडी म्हणून जालें धुळीतावन. ते म्हणा ते खाली जाला प्रमाणचे आतां आमी आसतना म्हणजे ते सांगा. जीवन मुझे सुमिया. सांगा सर. जीवन मुझे सुमिया वर्ते देणे म्हाका संवसारी ह्या पयणार जावं एक करे बलिदान जीवन मुझे सुमिया. वाव फॅन्टास्टिक सर. सत्य तुमचे जावन ते पोतां जावन ते कंतार बरें पॉप्युलर खंयचे ते गायता काळीज म्हणजे. ओके. गायता काळीज मुझे सर्वेस्परा ओगळीक तुजी नाव तुझे वाकणता गाऊन गीता महिमेची कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो खरो आनी मैपासी गायता काळीज मुझे. वाव. हे हांवें सत्य सांगता ल्हानपणांतल्यान म्हजी ती दोनी तुमचे कंतारां सुपैट म्हजी बारी पसंदीची. हें कंतार करतना तितलो ल्हान नासलो रे म्हाका घाले तुमची प्रायज जाली करता. ओके आसूं सर. हाय देवा. म्हाका सांगा काल आनी काही कंतार आसा की ना नाका. ओके. आतां म्हाका एक सांगा तुमी आतां आंजलोर इगर्जंत आंजलोरचें बाळ म्हणून तुमी बरं शो आनी बरें करतात. हांव तुमी आंजलोरचें मोगाळ दिरवें म्हणटा हांव म्हणटा. तुमी आतां फाटल्या कितल्या वर्सांत सर थंयसर देवस्तुतेंत तुमचो म्हणलो वावर थंयसर निरंतर आसा. 81 हांव स्टार्ट केल्लें मागीर हांवें फाटीं वचून पळोवना. येदोळी ताचे उपरांत मोदें एक 4 वर्सां बरो बिजी आशिल्लो. बिजी आसल्यारय फेस्ता परबेक आनी कंतारां शिकोवंक कॉम्पिटिशनाक बरो हांव येतालो. तशें जाल्ल्यान तो बांद खंय मोदें तुटोवना म्हजो. कॉम्पिटिशन म्हणटा म्हाका उड आसलो तुमचे उतरां मोदें मोदें उलयता. आतां आमचे कोंकणी नाटक सभेन तांणी बरा गायन स्पर्धा करतना सडावत थंयसर पदां तुमची नाय जाल्यार वेलप्यापाची सोदतात. उरले खंय झळकनात कित्याक खंय तुमी रस्ची पदां बरो प्रायज मेळचें म्हणून रस्ची या ना बरी म्हणून नाही म्हज्या वाडावळ्यांत कोंकणी नाटक सभेचो एक वांटो आसा म्हणीत. वांटो म्हळ्यार हे कोंकणी नाटक सभेन स्पर्धे मांडून हाडिल्ल्यान
हांवें हरये फावटी कॉम्पिटिशनाक भुरग्यांक ट्रेन करतना नवी पदांकडची आसली कित्याक म्हळ्यार तो एक अवकाश कॉम्पिटिशना खातीर म्हणून पदांकडची तुका ती पदां कॉम्पिटिशनाक मात सूट जावचे बरी तशें आसतात सो तले संदर्भांनी हांवें मस्त पदांकडल्यांत विषय गजाल जाता करेक्ट सर त्या म्हळ्यार तो एक अवकाश कोंकणी नाट्यसभेन म्हाका तुका कांतारागड म्हूण सांग पदांगड म्हूण सांगना कोणाची म्हणी येत पूण हांवें सांगलें ना तुका कशें एक इगर्जेन मिसाक कांतार हांवें सोदून वचपाचें जाल्यार कॉम्पिटिशनाक भुरग्यांक ट्रेड करीत जाल्यार पदां सोदून वचपाचें न्हय ती सोदून वचून हांव शिकोवन तांकां शिकयता भितर म्हणजे हें पद कंपोज जाता तितलें वेगळें जाता वाव सो तशें जावन वडावळ जाल्ली आतां म्हाका सांगा आतां तुमी आज इतल्या तालंतांनी भरल्यात इतल्या देण्यांनी भरल्यात हांव चिंता थोड्या वर्सां आदीं समाज सेवेंत तुमचो देणगी उडली आसा मस्तू जाणांक तुमी कितली समाज सेवा करतात म्हळ्यार मस्तू जाणांक उत्तरां हांव तुमकां लागशिल्ल्यान वळखता म्हजे एक मोगाचे व्यक्ती तुमी केदाळे म्हणजे खाली आसल्यार म्हणजे थोडी थोडी फोनार सांगतात म्हणजे म्हाका अप्रूप सांगतात म्हाका उत्ता त्या कॅन्सर पेशंटांक एक आदार दिजे आमच्या फादर मुल्लरचा कॅन्सर पेशंट उळवळतेल्यांक आदार दिजे म्हणजे एक व्हडली निधी तुमी तुमच्या एकल्यात न्ही सकडेन जावन सांगाता मेळून तुमी कर दिली कित्याक बगलें सर तुमकां कित्याक ते एक करया लोकांच्या गरजेक पावया म्हणून खंयच्यान प्रेरणा आयल्या तुमकां गेली तरी इन्सिडंट घडला नाही सडावत जावन म्हजी नायटां आकाश जाल्ली म्हळ्यार इस्कालाच्या बांदपाक इगर्जाच्या बांदपाक हेल्प जावन सकडी संगीत घरान केल्ली न्ही बैल्या ऑर्गनायजर्सांनी केल्ली जावन आसात हे कॅन्सराच्या हांवें एक्चुली म्हजी 100वी नायट जाल्या उपरांत हांव नायटां बंद करता म्हूण चिंतलें म्हळ्यार हांवें जावन ऑर्गनायज करचें आनी निवणें करया म्हूण सांगून पूण अशें घडलें की म्हजो एकलो क्लोज इश्टाक म्हज्या कॅन्सर जालें आनी ताणें भोगचे वळवळे कश्ट पयशांची अडचणी आनी ताणें ट्रिटमेंट काडूंक गेल्ल्या टायमार त्या दुबळ्या लोकांक म्हळ्यार थोड्यांक तांक आसा थोड्यांक तांक ना पूण एकदम गरीबांक कांयच तांक ना ताणें सोंसचें ताणें म्हाका थोडीं इन्सिडंट्सां सांगलीं त्या वेळार म्हाका बगलें कांय तरी म्हळ्यार त्या दुबळ्या एकदम काय म्हणटात मस्त दुर्बळ्या पेशंट्सांक आदार जावचे बरी कालें करया म्हणलें एक चिंता पायलें आनी त्या चिंतपाच्या आदारान ती नायट उबी जाल्ली पूण तांतू लोकांचो पाठिंबो कसो मेळ्ळो सर तांतू हांवें कशें केलें म्हळ्यार ऑर्गनायज करूंक संगीत घरांतल्यान ऑर्गनायज केलें फिरगत घरांचो सांगात काण गेलो बायलां फिरगत घरांचो म्हज्या हितेशींचो सांगात काण गेलो आनी सुमार म्हजे हितेशी आसात भायर आसात सगळ्यांकी बरोवन घालून म्हाका सगळ्यांनी सपोर्ट केलो त्या वरवीं मात्र तितलें कलेक्शन करूंक जालें न्ही कित्याक म्हळ्यार तांतू म्हाकाय तुमी ऍड केल्ले म्हाकाय कोत्ता तांतू हांवें ल्हानची फुल्या पाकळी दिलां म्हणना पूण तांतू कित्याक म्हळ्यार ते तुमचे ते निस्वार्थ सेवा त्या बऱ्या कॉजा खातीर केल्लें सर ते सुमार कितलो 50 लाख म्हणसर कलेक्ट जाल्लो व्हेरी गुड 40 आनी 5 लाख हांवें खर्च काडून फादर मुल्लर हॉस्पिटलाक दिल्लो आनी तो आय वॉज केवल एकदम गरीब आशिल्ल्यांक मात दुबळ्यांक कोण जनरल वार्डांत रावतात तांकां मात्र उपेग सूं कोणी तूं एक वेगळ्याच सिंगल रूम करता जाल्यार तांणी वचून विचारल्यार तांकां तें मेळचें ना हांव चिंतना तो फंड आतां उरला म्हणून येदोळखाली जालो आसतलो कंडिशन तितली दुबळी येतात तितली दुबळी येतात करेक्ट सर करेक्ट तें एक इन्स्पिरेशन म्हाका मेळ्ळें तशें म्हाका केदाळ एक उडा आसूं हांवें उडल फस्ट कार्यक्रमांत मेन्शन केलें तुमी म्हाका काम दिल्लें तुमच्या संगीत क्षेत्रांत MC दिल्लें म्हणून बट एक घडीत आज केदाळय हांवें खंयसर सांगूना आज एक घडीत हांव रिवील करता म्हळ्यार लोकांच्या उक्ताडाक तो दवरता हे कार्याचे निमाणें अंतर आसा आमी काल्याक म्हळ्यार आमी मास्कत गेल्ले म्हाका तुमी अवकाश दिल्लो मास्कत हांगा इल्लें फंक्शन सोडून गेल्लो थोड्यांनी गाळी दिल्ल्यो म्हाका काय जाल्यार मेल्विन पेरसाच्या फाटल्यान येताय म्हणून ते फाटल्यान येचें म्हाका एक अवकाश तो हांवें देवा गर्गान दिल्यान पूण 2 दीस प्रॅक्टीस जालें थंय 2 दीस प्रॅक्टीस जालें आमचे विनोद सराडे हांवें सांगलो तो विशय काल्याक म्हळ्यार प्रॅक्टीस जातना म्हणलें खंयच्या रुमान राव नाका रे तूं म्हज्याच रुमान रावचें म्हाकाय बे काले घेवन तुमचे ट्रावक म्हळ्यार उडले म्हूण शेवटो आमी एकय घेवन बट राती एक सादारण 10 जाताना म्हळ्यार जोडू पांय पडटात म्हणजे पांय दाम रे म्हळ्यार तुमी हांव सीदा सांगतात म्हाका दाक्षिण म्हाका लज ना तातूंत हांव सत्य सांगचें म्हणजे आनाचे पांय दामल्यात ना उडास ना मांयचे पांय दामल्यात ना जाल्यार 2 पडटाले म्हाका बट तुमचे पांय दामले दीस फस्ट सरला पांय दाम हांवें पांय दामिना म्हळ्यार तुमचे कडेन म्हाका काल दितात घेवन विचारलें म्हाका तुमी 2-3 बियर दिल्ली सर हे कळ्ळें इन्सिडंट हे म्हणजे न्ही म्हाका आज खुशी
लोक खाले म्हणून दी म्हज्या विशयांत जूड बरो पाड या वायट कितें म्हणून दी पूण ते तुमच्या जसल्या एका महान मनशाक पाय दमले बाग म्हजे तुमी कितें म्हणटात आज आतां ओडपण ना आतां सपोज शिंत म्हाका हार्ट अटॅक आयिल्लो जाल्यार तें सुट्टोय कितें म्हाका ना सोडना पूण न्हय सोडिना हां ते पुरा सणेन म्हाका मायग्रेनाचे प्रॉब्लेम आसले मायग्रेन म्हळ्यार तुका तकलेन देशेत मसल्सान ती येवे ती पडापड आसता ती तुवें इल्लेशें दामल्यार म्हळ्यार आमी उबे रावन प्रॅक्टीस करून गुत्ता तुका हांव इल्लो स्वार्थ कोण ना न्ही रिहर्सल करतना आमकां उबे रावन पुरा सण जाल्ल्यान तूं तिकेशें तूं आहलोय इल्लोसो घटमूट आहलोय देखून म्हजे इल्ले बारीक पांय दाम म्हूण तुका सांगिल्लें तितल्यान न्ही एका पाय आमचे सोडा सर एका टायमार वेणरान बरो आसतना आमी मोडकेंत तुमचे तेका तें स्पिकर दवरून तुमचे फोटो पळोवन आमी पुजा केल्ले भुरगे आमचे तरणाटे ते दळा तेत्त मनशाचे पाय दामून आज तेत्त मनशा वाटू दिव्यावाणीर लाईव्ह शो करता आसतना आनी तुमचे ते भोगणा आयकता आसतना आनी एक ल्हानशे विशय रिवील केलो आनी तूं काही ओडपण कांय ना आनी तुमी आमच्या कोंकणी समाजा खातीर आमच्या समाजा खातीर आमच्या व्यक्ती खातीर केल्लें सदांच महान आसा आतां म्हाका सांगा निमाणें हांव ह्या हंता म्हणजे साधन म्हण चिंतिना ते तुमी चिंतिनात पूण बिल्लो दिवचो लोकांक म्हज्या तसल्या व्यक्तीन तुमकां बिल्लो दिवचो तुमी ते मानून घेवन ना पूण एक निमाणें म्हाका सांगा इतलें तुमकां नांव येयलें इतलें तुमी कारभार केलें इतलो लोक तुमकां पुजा करता इतलो लोक तुमकां पसंद करता हंकार म्हणलो तुमच्या जिवितान खंय तरी घुसला गी सर हे म्हणजे इल्लें निश्ठूर सवाल हंकार म्हणलो तुमच्या जिवितान खंय तरी घुसला गी ह्या कालतेपण तुमचें तें दिसून पळोवंक मेळना कित्याक म्हळ्यार एक संगीत मेस्त्री जावन तुमी संगीत घाले कॉयर मेस्त्री जावन इतल्या वर्सांनी तुमी सेवा दिल्या आंजलरान जावन दी खंयच्या फिरगेजांनी दिल्या सर निस्वार्थ सेवा दिल्या बट तो एक वांटो तुमचें तें घुसला गे सर काय म्हणटात सपोज शिंत हंकार म्हळ्यार खंयच्या अर्थान म्हणटाय तूं म्हाका उडास असल्या प्रमाणे हांवें खंय तरी हंकार दाखयल्लो ना तुका सिंपल एग्जाम्पल आतां तुवें सांगलें म्हाका तूं इतलो व्हडलो मनीस इतलें नांव वाडलो मनीस इतलें नांव आशिल्ल्या मनशा म्हाका हप्त्या मदें दिसाक 2-3 दिसीन मिसां मरणाची मिसां कंतारां करची गरज आसा की सारकें गरज आसा सारकें सर ती म्हजी निस्वार्थी सेवा हांव पयशे काणी ना हय पयशांक न्ही हांवें करचें देवान म्हाका दिल्ल्या टॅलंटाक प्रत्युपकार जावन एक म्हजी एक ल्हानशा मट्टाची सेवा देणगी तशें जाल्ल्यान ही म्हजी सेवा आनी हांव पदांचे CD विकल्यो CD करून विकल्यो ती हांव भोंगण्याची सेवा म्हूण सांगना तातूंत CD विकल्या जाल्यार म्हाका पयशे मेळ्ळ्यात लॉस जावन दी लाभ जावन दी पूण तें बिजनस जाता कळ्ळें गी सारकें सर पूण हांवें एके बरें चिंता आसता हांवें कायल्या करीचें म्हाका थोडे म्हणटात तुजे बरें म्हणटात तूं येतलो व्हडलो थोडे मिसाक आयिल्ले म्हणटात बरें जालें खंय आनी बरें म्हूण सांगून तें जाल्यार खुशी जाता सगळ्यांची खुशी म्हळ्यार सगळ्यांची व्हडली खुशी म्हळ्यार हांवें घडिल्लीं कांतारां हजारो लोक मिसा वेळार सांगाता गायता म्हणलें ते म्हजे खातीर तांणी मागिल्ली बरी करेक्ट सर करेक्ट कळ्ळें गे करेक्ट सो म्हाका तें एक बेसांव म्हण चिंतचें हांवें आनी त्या दृश्टेन हांवें म्हजी सेवा दिवची कित्याक वा नांव जोडूंक वा पयशे करूंक त्या उद्देशान न्ही ना सर कित्याक म्हळ्यार मनशाची आडनांतली आमी जी म्हणटा मुस्तुटी तें म्हणटा हांवें थोडे फावटी आयकल्ल्या कोणाचो विशय करतना थोडे फावटी म्हाकाय ते अणकण हेरां विशयांनी आयकल्यात हांवें म्हज्या विशयांनी आयकल्यात आतां ते सवाल तुमकां निश्ठूर सवाल म्हणून म्हाका भोगता थोडे म्हणटा तूं दाक्षिण नासतना सवाल विचारताय म्हणून ते तुमकां दाक्षिण नासतना सवाल विचारले कित्याक म्हळ्यार आज लोकांक कळचे ह्या हेरांक कळचे तुमी दिल्ली सेवा तुमी केल्लो त्याग तुमी केल्ले तो वावर तुमी इतले रगत वरोवन इतल्या लोकांची सेवा तुमी करता सर ते महान काम तें तशें न्ही आतां तुवें सांगचे प्रमाणे आतां हें इगर्जेचें काम इगर्जी सेवा म्हणटाय आमी खंय कमिटेड आसल्या जाल्यार ना म्हाका एक फॅमिली लायफ समा पळयल्यार खंयच्या एक फॅमिली लायफ म्हण ना म्हाका चार्जीस भोवंक कसाचें म्हळ्यार जायना कोण घेता कळना न्ही कोण आपय थोडे कमिटेड ऑलरेडी बूक जाल्ले आसतात आतां तुका MC बूक जाल्यार तुका खंय भोवंक वचूंक जाताय सारकें जायना न्ही मिल्वीन आसा न्ही म्हण चिंतून म्हज्या मिल्वीन आसता न्ही म्हण चिंतून बूक करतात तशें आसले कडेन हांवें कोणायकी निराशी करूंक जायना सारकें देखून हांवें म्हजें कालें काम करनासचें करचें कळ्ळें आनी तूं मस्त सॅक्रिफायस ह्या पर्टिक्युलरली कॉयर म्हणल्या सांगतींत मस्त सॅक्रिफायस करूंक आसा तुवें मस्त सॅक्रिफायस करूंक आसा नाजाल्यार तुका खंडीत आनी तूं मुखार वचूंक जायना आतां निमाणे सवाल विचारचे पयलीं एक सवाल तुमकां विचारता तुमी इतल्या जाणां जावं दी ते कार्यनिर्वाहकांक जावं ते प्रत्येक तरान संगीतकारांक
तुम्ही इतल्या लोकां उजवाडाक हाडला, इतल्या जाणांची देणी तुमी लोकां उजवाडाक हाडून तांकां आज वेगळ्या एका संवसाराक तुमी व्हेला. सर एक हांव तुमचे विचारतां, तो तुमकां गौरव फाटीं मेळ्ळा की थोड्यांत मेळ्ळा, थोड्यांत मेळोना, पूण ते आमी आशेवन करचें न्ही न्ही. हांवें केदाळाई नव्या नव्या कलाकारांक टॅलंटांक सोदून येचें होय आनी इंट्रोड्यूस करचें. ती फस्ट करतना म्हाका मेळटात, मागीर मेळना तरी बटी तांकां दुसरे वयतात. म्हाका गरज पडटना म्हणना, पूण हांवें कोणाय की तुला कंडिशन घाल्लें ना, तुमी ह्या ग्रुपा वटो वचून नजो, त्या ग्रुपा वटो वचून नजो, वा म्हाका ती हेजे हांवें कोणाय की अडकळ हाडली ना. जरी तरी तुका अवकाश आसा, तुका उडास आसा, तूं येताय म्हजे वट्ट. सारकें. आतां तूं कसो आयलोय, तुका एक पटी कितें मातशें काडिल्लें म्हज्या, आनी 2-3 नायटांक तुवें म्हाका MC केल्लें आसतलें, तें तुवें तुज्या मतीन दवरलें उडास, तें वडपण. तशेंच जेरी राजकिना मनोहर पायस, मागीर गावपी हांवें कांय गावपी संगीतकार कांय 100 वयर आसतीत सारकें सर. म्हज्या नायटांनी वांटो घेतिल्ले. सो आनी सगळ्यांक तशें तुका तें उडास दवरून रावूंक की जायना तें. हय आतां म्हज्या जिवितांत ती मस्तनांनी म्हाका सपोर्ट केला. करेक्ट. आतां सगळ्यां कडेन हांवें तें वचून आतां ताणें म्हाका सपोर्ट केला. प्राय वेता तुका थोड्यांत विसरून येताय. हय तूं जाय म्हूण कोणाक विसरताय म्हणली संगत नाही सारकें. कडलें वेंगी. हय आतां म्हज्या लायफांत वेलफेअर आसो, म्हज्या प्रत्येक जावन मुख्य जावन म्हज्या कुटुंबाचो, म्हज्या भावांचो, भयणीचो, म्हज्या पत्रिणेचो, प्रत्येक जावन भुरग्यां म्हज्या भुरग्यांचो, म्हज्या इश्टांचो, म्हज्या फिरगजगारांचो, संगीत म्हळ्यार हांवें सांगलें तुका जॉयल आसो, रोशन आसो, ताचे पयले आसात बेनेट पिंटो, फादर वॉल्टर अल्बुकर्क, म्हजो मेस्त्री गिटार मेस्त्री चार्ल्स डिमेल्लो, ताच्या उपरांत विल्फ्रे बिंबस, हेनरी डिसोजा, सडा वचून कोंकणींतल्या सकडी मालगड्या तशें तरण्या संगीतकारां सांगाता हांव हेळ्ळां वा वळसालां, हांवें वांटो घेतला. तशें जाल्यार हांवें तुका थोडे सुरू सांगलें बरी, आमी आसतीन 4 बोडां सगळ्यांनी सांगात आसा जें म्हणली म्हजें एक चिंताप. सर मस्त खुशी जाली. हांव कित्याक म्हळ्यार ल्हानपणांत हांव जावं दी ती तुमी संगीतकार जावन दी ती एक म्युझिशियन जावन तुमचोच पंगड आसलो म्युझीक असो, त्या दोळे बारी सुपरहिट तुमी त्या वेळा मदें तुमी वचून प्रदर्शनां दिताल्यात. आतांचे ह्या कार्यक्रमाचे निमाणे सवाल सर, यंग जनरेशन आसा आजकाल तांकां इल्लेशें केस नीट करून अशें दडक ते म्हजो बुती कांय म्हणना, तर तसोच आसा. तयल्या तरणाट्यांक, तयल्या यंगस्टरांक जावं दी ते चेडे या चेडवां तांकां कितें सांगूंक आशेतात तुमी? हांव वेळा काळा तेगीत चललो ग्रायक. हांवें म्हजेंच बरें म्हूण सांगून काणयोन रावूंक जायना. प्रस्तूत कशें कोणाची टेस्ट कशी आसा त्या प्रमाणे आमी चलाचें पडटा. आतां हर एका तूं म्हणलें हर एका संगतीन जावन दी मस्त बदलावण आयल्या, आदलें आतां ना. हय सो तें आमचेर आसा आमी एक्सेप्ट करचें. हय आतां तुका सिंपल एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार इगर्जेन आमी बिट्स घालता कांतारांक. हय हां हांव ताका कंडी जावन फावर ना आनी ताय हांव घालिना, पूण थोड्यांक बिट्स घालीचे. पूण तशें जाल्यार इगर्जेच्या हॉलांत इगर्जीक आनी काजाराच्या हॉलाक कसलो फरक? सारकें. देखून आतांच्या जनरेशनाक हांवें सांगचें जाल्यार आमकां खंयी मुखार येयचें जाल्यार एक मेळिल्ले अवकाश बऱ्या तरान गळसिचे. दुनियांत आनी आपणें हाजें म्हणटात. आपण गळसिचे. तुजें टॅलंट तुजें तावनूंत हाचेर ताचेर डिपेंड जावन न्ही, तुजें तावनूंत कितलें आसा तें भायर हाडूंक पयले प्रयत्न करीचे. हय आनी सांगचे प्रमाणे तुवें सांगले प्रमाणे शिंगा बुटली तें बरा म्हूण चिंताप आसो नजो. कालतेपण जर आसा एक दीस तुका देव व्हरतो करता म्हणलें खंडीत. खंडीत सर मस्त देव बरें करूं. तुमच्या विशयांत उलोवचें जाल्यार म्हाका मस्त वेळ उलयत. प्रत्येक तरान आदीं दुसऱ्या संस्थान हांवें तुमचें कार्य चलोवन व्हेल्लें ते खाली पदांचे मात्र. आज तुमच्या काळजाच्या भितर हात घाल्ले वळीत हांवें आज थोडी सवाल विचारल्यांत. प्रत्येक तरान आमच्या दिव्यवाण्याचे विनोद गंगुळे आसात तुमच्या मुखार आसात हांगासर. तांच्या आशिर्वादान आनी तांच्या पुताचें जावन आमचें रोशन मारता आसा सगळे आसात. तांचे सगळ्यांचे सांगातपणांनी आमी कार्य केलां आनी तुमच्या घरांत आयल्या. तुमचें घर तोट सुबीत बॅट पूर दाखयता आमी. देखून तुमकां हांव खंडीत जावन आमच्या दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या नांवी सगळ्या कोंकणी लोकांच्या नांवी आनी प्रत्येक तरान म्हज्या नांवी एक ल्हानसो दुबळो ताज्या नांवी तुमकां म्हणटा कालचो देव बरें करूं. आनी ह्या कार्याक तुमी वेळ दिवन आनी म्हजेर एक अभिमान आसा तुमकां तें म्हाका वता. ल्हानपणी म्हाका अभिमान तुमचे कडेन म्हाका आसा आनी तो अभिमान तुमी म्हजे कडेन दवरला. ह्या कार्याक तुमची भोगणां तुमी उसारल्या खातीर सर कालचो तुमकां म्हणटा देव बरें करूं. तुमकांय देव बरें करूं.
दिव्यावाणी न्ही वय दिव्यावाणी संस्थान म्हजेर अभिमान दवरून म्हजें संदर्शन केल्ल्या खातीर आनी म्हजीं भोगणां उसारूंक अवकाश करून गेल्ल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं. सर निमाणे देवाक घर का दिव्या एक कंतार म्हणून आमी हांगासर मूग धरून सोडचें खंयचें सोम्याक दिनो सर खंयचें जाता तुमचे मर्जेचें. दिनवास सोम्या तुका दिनवास दिनवास जेजू तुका दिनवास जिणे पळणार आसता तारूक मुजो जाला सोम्या तुका दिनवास जेजू तुका दिनवास. मेल्विन पेरीस तुमकांय दिनवास. मोगाचें नोंद दिव्यावाणी लायव्ह चॅनलींत सगळें तुमी पळयलें. मेल्विन पेरीसाची बोगणां तांणी केल्लें साधन तांणी हे समाजाक दिल्लें देणगी आमी पळयली. तर आज हांव आनी तुमी सांगाता मेळून खालीं तरी ह्या समाजा खातीर करूंक जाता जाल्यार करया, बऱ्या मनान करया, हेरांक ही सुवार्ता परगट करया. हें चॅनल तुमी पळयत रावा, सबस्क्रायब करा आनी हेरांकय धाडा, पाठिंबो दिया म्हणून आशून हें कार्यवेक्षण केलें तुमकां सगळ्यांक म्हणटा काळजान तावन देव बरें करूं. दिव्यवाणी